न्यूज रूम अपडेट बुलेटिनात पूण उपरांत त्यो बातम्यो शिजोवपाचें काम आमचे न्यूज सब एडिटर करतातूच। आयज गोंयांत कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले गोंय हे शांतीप्रिय राज्य जावन आसा। रिपोर्टर आमच्याकडे खबरी हाडीत असतात, ज्याकडे न्यूज येत असतात। वातावरणाची चाचणी करून ते परत येतले। चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडली नांवां आमी आयकल्यात आसतली। अरे इंडस्ट्रियल रेव्होल्युशन केन्ना इन प्रॉपर आमकां पळोवंक मेळटलें, केन्ना ब्लूम जातलें। त्या गोंयांत क्रायम रेट वाडला। त्या 24 वरां गोंयांत वेगळ्या 3 कुडी मेळ्ळा। देशांचो फुडलो तपास चालू आसा। ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो। गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटिन पळोवपाक विसरूं नाका। तर अश्यो प्रत्येक अपडेट्स घेवपा खातीर आमच्या सगळ्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मांक फॉलो करात। युट्यूबच्या माध्यमातून तुमच्या सगळ्यांच्या समोर येणारे खबरां खातीर पळयत रावा गोमंतक टीव्ही। नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या न्यूज रूम अपडेट ह्या लाईव्ह बुलेटिनात तुमकां येवकार। एकीकडेन शिगम्याची धामधूम आणि दुसरीकडेन लोकसभेचे वारे। दुसरे वटेन कालच्यान सुरू जाल्लो म्हादयचो विशय। हे फाटभुंयेर गोंयांत कितें वातावरण आहा तें पळोवया। सगळ्यात पयलीं वचूया ऐश्वर्या खोर्जवेकरा कडेन, ताचे कडल्यान जाणून घेवया आयच्या दिसाची अपडेट। आयची जी अपडेट आहा की म्हादयचें उदक आहा तें वळोवपाक सुरवात आसा। कर्नाटक सरकारान म्हादयचें आमकां जें उदक येता तें वळोवपाचें तेंच्यांनी सुरवात केला आनी हेचेर ऑपोजिटांनी आपआपले मतांय मांडलां आनी तेंच्यांनी भाजप सरकाराक विचारलां की आतां तुमी मोदीची गॅरंटी दितले काय, असो प्रश्न आरजीचो मुखेली मनोज परब हांणी विचारला। आनी दुसरी जो बातमी आसा की मयेन कोयराचे ढीग वाडत आसा। मयेचो जो सरपंच आहा तो आमी क्लीन नितळ करता, बट लोक येता आनी उडयत रावता। सो हेजेर आपण कोण जो उडयता तो नेक्स्ट मेळत जाल्यार हेजेर कारवाय करता अशें तेणें सांगलें। हेचे दोनूय बातमी आतां तुमकां 7 PM लायव्ह पळोवपाक मेळटल्यो। कोयराचो विशय सगळेच कडेन गाजत आसा। जायते कडेन कोयराच्यो राशी साचिल्ल्यो दिश्टी पडटात आनी पंचायत आपले भशेन तो कचरो काडटा, पूण परत लोक थंय त्या जाग्यार कचरो उडयतात आनी कोयराच्यो राशी वाडत आसात। नितळसाण म्हणटा ती खंयच दिश्टी पडना। दुसरी एक म्हत्वाची अपडेट जी येता ती आयज आरजीन पत्रकार परिशद घेतली आनी तांणी एक म्हत्वाचो प्रश्न विचारला मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताक की म्हादयचे बाबतीत तुम्ही मोदींची गॅरंटी दितले काय कितें। प्रत्येक गजालीत मोदींची गॅरंटी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत दिता, सो हे बाबतीत तुम्ही मोदींची गॅरंटी दितले काय कितें। तर कर्नाटकान कालच्यान म्हणजे काम सुरू केल्लें आसा। चर मारून जे गोंया सायडीन जे उदक येता तें गुंडावपा खातीर एक चर मारिल्लो आसा आनी तांचें काम नेटान सुरू आसा। हेचेर सरकाराचें जे पुरायेन दुर्लक्ष जाल्लें आसा। कालच विजय सरदेसाय आनी वेंजी वेगशान सरकाराचेर हे बाबतीन फोग काडिल्लो आसा। आयज रिव्होल्युशनरी गोवन्साचो मुखेली मनोज परबान पत्रकार परिशद घेतली आनी ताणें म्हादयचे बाबतीत मोदींच्या गॅरंटीचो प्रस्न उपरासला। फुडें आमी वचूया आमचे न्यूज एंकर समिधा कडेन, ताचे कडल्यान जाणून घेवया फुडली अपडेट। विवांता हॉटेल ते सांतिनेज चर्च मेरेनचे रस्त्याचें काम जें आसा तें आतां लागीं पुराय जायत आयलां आनी मोंडी थर्सडे म्हणल्यार 28 मार्च हाज्या पयलीं तें काम जें आसा रस्तो जो आसा ते लोकां खातीर उक्तो करतले आनी हें काम जें आसा तें सद्या नेटान चालू आसा। तशेंच हो सांतिनेज वाठारांतलो तयार जावपी सगळ्यांत पयलो स्मार्ट रस्तो आसा अशें स्मार्ट सिटीचे MD जे आसा संजीत रॉड्रिगीज हांणी सांगिल्लें आसा। तशेंच दुसरी बातमी आसा ती म्हणजे आतां शिगमोत्सव जो आसा तो लागीं पाविल्लो आसा आनी लागीं पाविल्ल्यान गोंयचे कलाकार जे आसा ते नेटान शिगमोत्सवाच्या तयारेक लागिल्ले दिश्टी पडटात। तर फोंड्या तालुक्यांतल्या बानोड्या गांवचे तरणाटे जे आसा ते दर वर्सा प्रमाण हे तयारेक चित्ररथ करपाच्या तयारेक लागिल्ले आसा। तर हांगा भायले लोक न्हय तर गांवचेच तरणाटे एकठांय जावन फुडाकार घेवन हे चित्ररथ करपाक मुखार वतात। तांणी ही परंपरा जी आसा ती तिगोवन दवरिल्ली आसा। ह्यो दोनूय सविस्तर बातम्यो पळयात आमच्या 7च्या बुलेटिनाक। शासकीय पावण्यार जावपी शिगम्या खातीर जे कलाकार आसात तांच्यांनी चित्ररथ तयार करपाक सुरवात केल्ली आसा। आनी दुसरे वटेन जी एक म्हत्वाची अपडेट येता जी 31 मे ही स्मार्ट सिटीच्या कामाची डेडलायन आसा। ताच्या खातीर स्मार्ट सिटीचें काम सोंपोवपा खातीर बेगोबेग सुरवात केल्ली आसा। पणजेचो सांतिनेज चर्ची कडलो जो रस्तो आसा तो लागीं पुराय जायत आल्लो आसा। पूण दुसरे वटेन आनीक एक अपडेट येता ती म्हटल्यार स्मार्ट सिटीचें काम बेगीन सोंपोवपा खातीर कशे पद्दतीन काम हातीन घेतिल्ल्याचो एक व्हिडिओ आत्ताच पणजेचो आदलो महापौर उदय मडकयकारान जारी केल्लो आसा आनी तांणी स्मार्ट सिटीच्या कामाचेर प्रस्न उपरासला। आतां हे बाबतीत स्मार्ट सिटी प्रशासन आनी जे सरकार आसा ते कितें निर्णय घेता ते पळोवया। फुडें वचूया आमी ऐश्वर्या केरकर हाचे कडल्यान, ताचे कडल्यान जाणून घेवया फुडली अपडेट।
हालीं तेंपार गोंयांत खूब कडेन गवे रेडे दिसत आसा आनी तेचो लोकांक खूब त्रास जाता. अशीच एक घडणूक म्हटल्यार सत्तरीच्या मासोड्डे गांवांत घडल्या. ती म्हणजे फाटल्या 3 दिसां सावन थंय गव्यांनी शेतान भितर सरोन भाजयेची अक्षरशः नाशाडी केल्या. हाची सविस्तर बातमी तुमी आयच्या 7च्या बुलेटिनान पळोवंक शकता. फाटल्या कांय दिसां सावन गव्या रेड्यांचो धुमाकूळ सामको सत्तरी वाठारांत चालू आसा. पर्येचे आमदार देवी राणेन हो प्रस्न विधानसभेत मांडिल्लो की जी रानवटी जनावरां आसात ती भात पीक आनी हेर पिकावळीची नाशाडी करतात, ताका लागून शेतकारांचेर हावळ आयल्या. कालच्यान 2 दिसांच्यान जो प्रस्न आसता तो म्हटल्यार गवेरेडे सामकी शेतांची नाशाडी करतात आनी हाचेर प्रशासना कडेन कसलेंच उत्तर ना. फुडें वचूया आमी संजना हंजुणकरा कडेन, ताचे कडल्यान जाणून घेवया फुडली अपडेट. गोवा स्टेट सेंट्रल लायब्ररीन आयज सावन आपल्या पोरण्या पुस्तकांचें डिजिटायझेशन करपाक सुरवात केला. दिल्ली स्थित संस्थेक हे कंत्राट मेळिल्ले आनी ताणें प्रत्यक्ष पोरण्या पुस्तकांचें डिजिटायझेशन आयज सावन सुरू केलां. दुर्मीळ पुस्तकांक पयलें प्राधान्य दितले, ताचे उपरांत हेर म्हत्वाचीं पुस्तकां डिजिटायज करपाक सुरवात करतले. डिजिटायज जाल्या उपरांत ही सगळीं पुस्तकां सेंट्रल लायब्ररीच्या संकेतस्थळाचेर उपलब्ध जातलीं, जाका लागून संशोधक, विद्यार्थी आनी हेर लोकांक हाचो लाभ जातलो. आनी ही आशिल्ली थोडक्यान म्हायती. सविस्तर म्हायती पळोवपाक तुमकां सातचें गोमंतक टुडे बुलेटीन पळोवचें. ही एक म्हत्वाची अपडेट जावन आसा. सगळेच बाबतींत सरकार डिजिटल जाता. आतां सेंट्रल लायब्ररी आसा जी आपले सगळ्या पुस्तकांचे डिजिटायझेशन करपाक सुरवात केला. आयच्यान ही प्रक्रिया सुरू जाल्ली आसा. त्यो सगळीं पुस्तकां वाचप्यांक ऑनलायन उपलब्ध जातली. फुडें वचूया गौरीश परब आमोणकरा कडेन, ताचे कडल्यान जाणून घेवया फुडली अपडेट. पेडणेच्यान मोरजे मेरेन 30 MLD उदकाच्या पायपलायनी खातीर रस्तो फोडपाचें काम पेडणेच्यान चालू आसा. ताका लागून हे रस्तो फोडपाचें जें काम आसा तें आतां पारशे गांवांत पाविल्लें आसा. पूण पारशे गांवाच्या लोकांनी असो निर्णय घेतला की पोरूं जेन्ना आमकां 11 kV आनी 30 kV लायटीच्या कामा खातीर केबलिंग अंडरग्रावंडा खातीर रस्तो खणून दवरिल्लो तो आजून तसोच अपरूनच दवरिल्लो आसा. ताचेर फक्त सोलिंग केल्लेलें आसा, डांबरीकरण आजून जाल्लें ना. सो 1 वर्स जावन गेलें. जेन्ना घरगुती केन्नाय कनेक्शन आमकां घेवपाचें आसता तेन्ना भौशीक बांदकामाचे परवाने, पंचायतीचे NOC अश्यो खुबश्यो राठावी आसतात. त्याच बरोबर आमकां पयशे फारीक करून तो रस्तो पुरोवचो पडटा. अशें जेन्ना रुल्स एंड रेगुलेशन आमकां लागू जाता जाल्यार ते सरकाराक इतली वर्साच्या वर्सां रस्तो फोडून दवरता तांकां कित्याक लागू जायना अशें म्हणून थळाव्यांनी तिडक उक्तायिल्ली आसा. जो मेरेन हो रस्तो एका सायडीन खणिल्लो आसा तेजेर डांबरीकरण जायना तो मेरेन आमी हो रस्तो उदकाच्या पायपलायनी खातीर खणपाक दिवचे ना अशी ठाम तेंच्यांनी निर्णय घेतलेलो आसा. तो म्हटल्यार पारशेचो सरपंच अजय कालांगुटकर हांच्या मार्गदर्शना सकयल तांच्यांनी हो निर्णय घेतिल्लो आसा. हो पुराय गांव आतां तो रस्तो खणपाक दिवचो ना असो तांचो हो निर्णय आसा. सो ही एक म्हत्वाची बातमी जावन आसा. पारशी गांवच्या लोकांनी जी भुमिका घेतल्या ती खरीच योग्य आसा. फाटल्या 1 वर्साच्यान अंडरग्रावंड केबलिंगा खातीर खणिल्लो रस्तो आजून दुरुस्त केल्लो ना आनी आतां परत उदकाची पायपलायन घालपा खातीर रस्तो खणपाचो यत्न आसा. सो हो जो निर्णय आसा तो तांकां कसोच मान्य ना. हे बाबतींत तांच्यांनी आपली भुमिका घेतिल्ली आसा. आतां प्रशासन हाचेर कितें निर्णय घेता तें पळोवचें पडटलें. दुसरे वटेन आयज फाल्यां करीत उत्तर आनी दक्षिण गोंयचे जे उमेदवार आसा ते काँग्रेसीनय जाहीर करूंक ना आनी दुसरे वटेन भाजपानय दक्षिण गोंयचो उमेदवार जाहीर करूंक ना. दोनूय पक्ष एकामेकाक राविल्ल्याचे दिश्टी पडटात. दक्षिणेत चित्र मातशें वेगळें आसा. उत्तर गोंयांत भाजपान आपलो उमेदवार जाहीर केला. आयज अशें कळटा की भाजपा आपलो उमेदवार जाहीर करतली. पूण सदानंद तरुणांनी 2 दिसां पयलींच पत्रकार परिशद घेवन सांगिल्ली की 2 दिसान जाहीर करतले. पूण 2 दीस आयज सोंपता. आतां भाजपा आनी ते बरोबरच काँग्रेस आपले उमेदवार केन्ना जाहीर करता तें पळोवचें पडटलें. हे न्यूज रूम बुलेटीन हांगाच सोंपयता. कॅमेरामॅन यश आडारकरा सयत हांव सुशांत गांवस. न्यूज रूम अपडेट बुलेटिनान पूण उपरांत त्यो बातम्यो शिजोवपाचें काम जे न्यूज सब एडिटर करतातूच. आयज गोंयांत कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें गोंय हे शांतीप्रिय राज्य जावन आसा. रिपोर्टर आमच्याकडे खबरी हाडीत आसता, ताच्याकडे न्यूज येत असतात. वातावरणाची चाचणी करून ते परत येतले. चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडली नांवां आमी आयकल्यात आसतलीं. अरे इंडस्ट्रियल रेव्होल्युशन केन्ना इन प्रॉपर आमकां पळोवंक मेळटलें, केन्ना ब्लूम जातलें. त्या गोंयांत क्रायम रेट वाडला. त्या 24 वरां गोंयांत वेगळ्या 3 कुडी मेळ्ळा. देशांचो फुडलो तपास चालू आसा. ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो. गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटीन पळोवपाक विसरूं नाका. तर अश्यो प्रत्येक अपडेट्स घेवपा खातीर आमच्या सगळ्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मांक फॉलो करा. युट्यूबच्या माध्यमातून तुमच्या सगळ्यांच्या समोर येणाऱ्या खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक TV.